आनंदवाडी सावड्डे हांगासर मनोहर पर्रीकर मेमोरियल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बांदपाक 2018 फाउंडेशन स्टोन घाल्लो। उपरांत हाचे पुराय काम 2021 करून ताचे उक्तावण लेगीत आदल्या आमदारांच्या वाडदिसा निमतान जाल्ले। मात ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साची परिस्थिती पळयल्यार ते बिनवापराचे बेश्टे पडून आसा अशें दिसून येता। हांगा आशिल्लो ग्राउंड पुराय झाडां झुडपांनी भरला आनी अशा स्थितीन हांगा भुरगे खेळपाक तरी कशे येतले असो प्रश्न लोकांक पडला। कित्येक कोटी खर्च करून हो ग्राउंड आनी हे कॉम्प्लेक्स बांदिल्ले ते खेळाडूंक खेळपाक काय बेश्टे आमदारांचे बर्थडे याद करून दिवपाक असे प्रश्न लोक करतात। गोंयांत भितर आमदार मंत्री जेन्ना जातात तेन्ना वाडदिवस तांकां करपाची भरपूर उमेद आसता आनी वाडदिवस मोठ्या थाटान माटान करतात आनी ते आसा खंय ना खंय फाउंडेशन स्टोन आसतलो किंवा तेजे उद्घाटन सोहळा आसता हो करपाचो तांकां एक हें आसता आनी तोच दीस ते ठरयतात। तांकां लोकांचे पडून गेला पूण तांकां वाडदिवस खंय तरी आपले यादगार अशी याद दवरपा खातीर हो दीस तो हें तारीख ती बर्थडेची हें करपा खातीर ते वाडदिवस करतात। अशेंच एक उदाहरण आसा सावड्डे मतदारसंघाक भितर आनंदवाडी हांगा मनोहर पर्रीकर मेमोरियल स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स जो आसा तो जर पळयत जाल्यार 18 ऑक्टोबर 2018 हेजे फाउंडेशन स्टोन जालो। 2021 हेजे उद्घाटन सोहळा जालें। आतां हो बर्थडे कोणालो हो तुमी सोदून काडपाक जाय सावड्डे मतदारसंघाक भितर कोण आमदार आसले कोण मंत्री आसले ते आनी तेज्या हितूंतल्यान हो साकारलेलो आमचो आसा मनोहर पर्रीकर मेमोरियल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स। आयज तेजी दैनावस्था जी जाल्ली आसा ती जर पळयत जाल्यार आशास्पद आसा। हांगा भुरगे जे आसा ते खेळपाक लागून आतुरतात आमकां ग्राउंड जाय। ह्या ग्राउंडाची तुमी जर सत्य परिस्थिती आनी कॉम्प्लेक्साची सत्य परिस्थिती जर पळयत तुमची दोळ मुखार आमी हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान। कारण लोकांलो हो टॅक्स पेयरालो पयसो करोडांचो वेव्हार आनी करोडांचो उलाढाल जी आसा ते ह्या कॉम्प्लेक्साचेर घातलेली आसा। पूण हो कॉम्प्लेक्स खरोखरच आयज चलता काय कितें? ह्या ग्राउंडार खेळपाची परिस्थिती आसा काय कितें? हो लोकांलो टॅक्स पेयराचो पयसो उदकांत बुडलो काय कितें असो एक सरासरी प्रश्न आसा तो सर्वसामान्यांक पडटा आनी साहजिकच पडपाक जाय कारण लोकांचो पयसो। आनी जेन्ना अशें बर्थडे सेलिब्रेशन करतात अशें बर्थडेच्या टायमार जेन्ना फाउंडेशन स्टोन जाता अशा बर्थडेच्या टायमार जेन्ना उद्घाटन सोहळे जातात तेन्ना खंय तरी हो कॉम्प्लेक्स जो आसा किंवा ग्राउंड आसतलो तो सोयीस्कर भुरग्यांक खेळपाच्या परिस्थितीक आसपाक जाय। आमी ताजें उदाहरण दाखयता। तुमी ह्या सायडीन जर पळयत आमी हांगा उबे आसात आनी उबे आसले कडेन तुमकां दिसून येता कितलीं व्हडलीं झाडां जीं आसात ती तुमकां दिसून येतात। आतां हितून भुरग्यांनी खेळपाचें गा हांगा सरपटणाऱ्या सापांनी भोंवपाचें हो एक तितलोच प्रश्न आसा। कारण इतले करोडांचो जेन्ना प्रोजेक्ट बांदता इतले करोडांचे जेन्ना कॉम्प्लेक्स बांदता आनी तो सुद्दां स्वर्गीय मनोहर पर्रीकाराच्या नांवान आनी एक असो आदर्श आसलो जो गोंयचो आमचो स्वर्गीय पर्रीकर जो मुखेलमंत्री जावन गेलो हेणी जेन्ना आपल्या नांवान कितें जाता आनी किंवा आपूण जेन्ना कितें करता तें खंय तरी कंप्लीट करतालो पूण हांगा तेजे नांवाचे हांगा दुरुपयोग केल्लो आसा आनी खंय तरी हो लोकांलो पयसो उदकांत बुडल्यान जमा आसा। आनी ग्राउंडाची परिस्थिती जर सरासरी जर पळयत जाल्यार तुमी ह्या ग्राउंडार खेळपाची स्थितीत ना। हो क्रिकेट ग्राउंड जावंक शकना, हो फुटबॉल ग्राउंड जावपाक शकता। ज्या पद्दतीन क्रिकेट ग्राउंडाक जितली स्पेस जाय ती ग्राउंडाक हें मेळना आनी हो फक्त खंय तरी एक देखाव केलो खंय तरी आपलें नांव उरपाक जाय म्हणून हो कॉम्प्लेक्स बांदलो उद्घाटन जालें आनी तो खंय तरी लोकार्पण करपाचो प्रयत्न जालो। पूण आयज कॉम्प्लेक्सांक जर पळयत ग्राउंडाची हीच परिस्थिती आसा जी झाडां झुडपांनी वाडलेली आसा। जर कॉम्प्लेक्साची परिस्थिती पळय जाल्यार कॉम्प्लेक्साची दारां किंवा ग्लास जे आसा बारीक खिडकी आसा हेंचे सगळे ग्लास फुटले गेल्ले आसा। भितर कंप्लीट हो जो हें आसा पयलीं फाटल्या दिसाक कोणी तरी फुडाकार घेवन हांगा बॅडमिंटन कोर्ट जो आसा तो चालू केल्लो पूण बाकीचे जे आसा ज्यो कॉम्प्लेक्सांत ज्यो फॅसिलिटी मेळपाक जाय त्यो फॅसिलिटी खंय तरी हांगा दिसून येना। म्हणून एक सरकार जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो आसा तो खरोखर हुशार आसा, गोविंद गावडे आसा हुशार आसा आनी तेणी हांगा पळयल्लें आसा परिस्थिती पळयल्ली आसा। पूण हेजो पाठपुरावो जर करीत जाल्यार पाठपुरावो तितलोच करपाक जाय हो पंचायत थ्रू जावपाक जाय। हांगा व्हडले व्हडले लिडर आसा जे आपूण मी म्हणपी पूण तांकां हेजे कांयच पडोन गेलें ना। हांगा केन्ना टुर्नामेंट जर जाता जाल्यार ते हांगा भाशण दिवपाक बेस बरयता पूण ह्या ग्राउंडाची सत्य परिस्थिती किंवा कॉम्प्लेक्स खंय तरी सुरू करपाक जाय हेजेर खंय तेंचे बारकायेचें लक्ष आसना। म्हणजे हो करोडो रुपयांची उलाढाल जी जाल्ली आसा ती खंय तरी उपयोगाक येवपाक जाय किंवा खेळाडूंक खंय तरी तेजो खंय तरी फायदो जावपाक जाय। हें जर सगळें लक्षांत घेतलो जाल्यार मुखेलमंत्री जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, क्रीडा मंत्री जो आसा गोविंद गावडे हेणी प्रत्यक्ष ह्या ग्राउंडाची जी चांचपणी आसा किंवा पाहणी आसा ती करून हो जाता तितलो ग्राउंड हो आसा तो सुसज्ज करपाचो भुरग्यां खातीर खेळपाक दिवचो। कारण सावड्डे मतदारसंघाक पळयत जाल्यार हो एकच ग्राउंड असो आसा जो सरकारा माध्यमांतल्यान बांदलेलो ग्राउंड आसा। हो कॉम्प्लेक्स सुरू करचो असो सर्वसामान्य जे भुरगे आसा तेंची मागणी आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे।